सो हे हाय आतां जालें आमगे नांवोन तेज कोन बी जालें आयज कितें केलां तें शेअर करता तुमकोडे ओके आनी शेनोन कोता स्टडीज हिंदी कोता तेगेले स्टडीज कंप्लीट कोता आनी हांव आहा हिंचय आतां मागीर जेवपाचें आनी न्हिदपाचें मागीर आनी सगल्यांक थँक्यू तुमकां म्हाका मोटिवेट कोत्ताय म्हण सगलीं जाण सगलीं नांव घेयनासतना सगल्यांक थँक्यू म्हणटा ओके प्रिया आमची गोन फामील ब्रँडा थँक्यू सो मच ओके म्हाका मुखार असो हेल्प कोत्ताय म्हण तुमी ओके आनी मुगे चोया अशें करून म्हाका मुखार असो हेल्प कोराय शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन ओके आनी मागीर मेळटा टील देन बाय टेक केअर रायस कूक करपा दोलें आनी कोड करपाचो सोय कांतिल्या कोकोनट आनी हे न्हू हांवें बॉयल्ड रायस उकडे तांदूळ फुगोंक घायलोले राती ओवरनायट सोक केले आनी आतां तें हांव ग्रायंड करून तेंची कोयलड कोत्तले ही रेसिपी आहा सोद म्हाका पयलीं बरें पयलीं शेअर केलेली बट स्टील हांव आनीक शेअर कोत्ता ओके हे आतां ग्रायंड करूं जाय उदोगान कडेन नाटिला हें सो भितोशी घालून कोत्ता ऑनियन कट केला एका कोडी बारीक कट केलें डायरेक्ट कांडे घायलें फोण बी कांय माना तेज मिक्सरा लागलो न्हू तेज उदक घायलां गॅस फ्लेम ऑफ कोल्या आनी दवरल्या आनी ऑनियन हितून घाता बरी स्टर कोता दाट जालें जाल्यार चोयन तुमी पातळ करपाचें सो अशें करून इतली दवरल्या ही न्हू सिंपल वे क्वीक सारकी ओके आनी हांव रोसूय घालन कोता फोण्णूय मान कोता जायत भाशेन कोता बांगडे सेपरेट लेपां सेपरेट ताल्ल्या सेपरेट ओके ही सारकी सिंपल वेयान दाखयली तुमकां मुगे कोडी करपाची हांवें वाटिलां उदक बी घालन सगळे मसाला घालन चिलीज घायले जिरा हल्दी पावडर आनी आनियन घायला चोय बारीक कट करून हितून आनी आमसण टॅमरीन घायलोली जालें उदकान वाटिलां आनी बारीक केलां म्हाका जाय तितलें आनी उदक घायलां आनी हेचो शिजोवन दवरलां ओके सो ग्रीन चिली घायल्या स्लीट केल्या आनी चार आहाय ते कोडयांक घाता मुगे फरकोत येयलो कोडये एक सॉल्ट बी लायन दवरल्या तेचो एक कोड रेडी मुगेली केड कातोल्या जाल तो आनी शामीर कातोत आनी कोण दोतोच केड्यांक गेळाव जाल आमगेलो इतलें पातळ केलां अशें ओके हितून आतां शुगर घालपाची आनी सॉल्ट टेस्ट वायज घालपाचें हितून हांव आतां सॉल्ट घातां आनी शुगर घातलें शुगर घातां तुमकां कितू जाय ती गोडसाण चोयन घालपाची बरें मिक्स कोत्ता तेशें कोन्न हिंग आतां फ्रायींग पॅन दवरलां बरें गरम केलें तें आनी ऑयल घातां थोडीशी हांव अशें करून कावर केलां हांव सो अशें करून जालें ओके वयल्यान कावर केल्या पुरो ताली ना तुमकां प्लेट देखून नासल्या वयल्यान दवरपाची बरी जाता आनी बरी लागता ह्यो वेलोड्यो कोण ट्राय करून हाय चोय अशें करून जालें बऱ्यो लागता ह्यो खावपा तुम ट्राय कोराय हाय तुम कितें करून कोत्ताय तें सांगल्या जालें हांव अशें करून कोत्ताय ओके वेलोड्यो ओके बाय